नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं स्नेहा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी आयज कांपालाचेर सुरू आशिल्ल्या 8व्या एक्वा गोवा नुस्तें महोत्सवाक भेट दिली. भारत देश आनी भारताची संस्कृताय सखोलपणान जाणून घेवची असल्यार देशांतल्या तरणाट्यांनी स्वामी विवेकानंद अभ्यासचो असो उलो मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी मारला. राज्य पर्यावरण आनी हवामान बदल खात्यान राज्यांतली आनीक 10 तळीं ओलसाणीचो वाठार म्हणून अधिसुचीत केल्यात. कोंकणी भाशा मंडळा वतीन फाल्यां 13 जानेवारीक सांजेच्या 4:30 वरांचेर मडगांवच्या रवींद्र भवनात ज्येश्ठ साहित्यीक ॲडव्होकेट उदय भेंब्रे हांच्या यादींचो कुरपणो ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन जातलें. गोंयचे आदले मंत्री अशोक नायक साळगांवकार आयज संवसाराक अंतरले. आतां पुराय खबरो. राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी आयज कांपालाचेर सुरू आशिल्ल्या 8व्या एक्वा गोवा नुस्तें महोत्सवाक भेट दिली. ह्या वेळार तांचे वांगडा नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार, पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरा, नुस्तेमारी खात्याच्यो संचालक IAS यशस्विनी बी, आर्यन खेडेकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. नुस्तेमारी खात्या वतीन पैर कांपाल मैदानाचेर ह्या 3 दिसांच्या नुस्तें महोत्सवाचें मुखेलमंत्र्या हस्तुकीं उक्तावण जाल्लें. हे 3 दीस हजारांनी लोकांनी ह्या महोत्सवाक भेट दिली. भारत देश आनी भारताची संस्कृताय सखोलपणान जाणून घेवची असल्यार देशांतल्या तरणाट्यांनी स्वामी विवेकानंद अभ्यासचो असो उलो मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी मारला. आयज राष्ट्रीय युवा दिसाच्या निमतान मडगांवच्या स्वामी विवेकानंद केंद्रान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत ते उलयताले. मडगांव रवींद्र भवनात हे स्वामी विवेकानंद केंद्र सुरू केलां. थंयच आयज ही कार्यावळ आयोजीत केल्ली. विवेकानंद हांचे विचार सगळे कडेन प्रसारीत करपा खातीर आनी ते वरवीं युवा वर्गांत चैतन्य निर्माण करपा खातीर गोंयांत विवेकानंद विचार प्रसार महामंडळ स्थापन करपाचो प्रस्ताव गोंय सरकारा मुखार दवरला आनी हो प्रस्ताव मान्य जालो जाल्यार राज्यांतल्या युवा शक्तीक ताचो खूब मोठो फायदो जातलो अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष मनोहर बोरकार आनी हेर पदाधिकारी उपस्थित आशिल्ले. सुरवेक स्वामी विवेकानंदांच्या फोट्याक फुलांची आर्गां ओंपलीं. राज्य पर्यावरण आनी हवामान बदल खात्यान राज्यांतली आनीक 10 तळीं ओलसाणीचो वाठार म्हणून अधिसुचीत केल्यात. ओलसाणीच्या वाठार संरक्षण आनी वेवस्थापन नेम 2017 खाला ही अधिसुचोवणी जारी जाल्या. ह्या आदी राज्यांतली 15 तळीं ओलसाण वाठार म्हणून अधिसुचीत जाल्यात. आतां गोंयांतल्या ओलसाणीच्या वाठारांचो वट्ट आंकडो 25 मेरेन वाडला. बार्देशांतले पर्रा तळें, खांडेपारचे पाचमी तळें, फोणेचे केरी आर्ला तळें आनी बेताळ तळें, सांखळी कारापूर हांगाचें कोडल तळें अशा तळ्यांचो नव्या अधिसुचोवणेंत आस्पाव केला. उदका स्त्रोत आनी पर्यावरण राखण तशेंच जैव विविधताय सांबाळा खातीर ओलसाणीचे वाठार म्हत्वाचे थारतात. केंद्रांच्या नेमा प्रमाण एकदां ओली जमीन म्हणून अधिसुचोवणी दिल्या उपरांत उदका भोंवतणी तशेंच ताच्या प्रभाव क्षेत्रा भितर उदरगतीच्या कार्यावळींचें नियंत्रण उरता. इतिहासीक नदरेन गोंयांतली चडशी ओलसाणीची तळीं पावसा उपरांतच्या म्हयन्यांत शिंपणावळीचो स्त्रोत म्हणून पावसांतलें उदक सांठोवपा खातीर वापरतात. म्हापशेचो जागृत राखणदार श्री देव बोडगेश्वर देवस्थानाच्या 90व्या जात्रेची सुरवात आयतारा हजारांनी भक्तांच्या उपस्थितीन उमेदीन जाली. ही जात्रा सप्तकभर आयतारा 19 जानेवारी मेरेन चालू उरतली. दनपारां 12 वरांचेर देवाच्या पांयाकडेन श्रीफळ दवरून आनी पुरोहितान गाराणें घातल्या उपरांत जात्रेक सुरवात जाली. जात्रेच्या पुजेची येजमानकी देवस्थान समितीचे अध्यक्ष आनंद भाईडकार आनी तांचे घरकान्नीन केली. ह्या निमतान म्हापशें वाठारांतल्या वेगवेगळ्या देवस्थानांनी, वेगवेगळ्या संघटनांनी, पुलीस, उजो पालोवपी दळ आनी नगरपालिकांनी देवाच्या पांयाकडेन फळांचो प्रसाद अर्पण केलो. शिवोलीच्यो आमदार दिलायला लोबो, नगराध्यक्ष डॉक्टर नूतन बिचोलकार, उपनगराध्यक्ष सुशांत हरमलकार, उपपुलीस अधीक्षक संदेश चोडणकार, निरीक्षक निखिल पालेकार, सूरज गांवस, विजय राणे, मार्लन डिसोजा तशेंच वेगवेगळे सरकारी अधिकारी आनी भौशीक फुडाऱ्यांनी बोडगेश्वर देवाचें दर्शन घेतलें. काल वर्धापन दिसा मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, आदले केंद्रीय मंत्री ॲडव्होकेट रमाकांत खलप, आदलो आमदार दामून नायक आनी दयानंद सोपटे हांणी देवाचें दर्शन घेतलें.
मडगांव कोमुनिदाद संस्थेची 2025 ते 2028 ह्या काळा खातीरची नवी समिती आयज बिनविरोध वेंचून काडली. ह्या वेळार अध्यक्ष म्हणून सावियो कुर्रय हांकां वेंचून काडले. वेंचणूक अधिकारी म्हणून रोहन नायक हाजीर आशिल्ले. हेर समिती अशी: भाणारी जिजस गोम्स, एटर्नी सेलेस्टिनो नोरोन्ना, जाल्यार उपसमितीचे अध्यक्ष म्हणून गिनो कुलासो, एटर्नी म्हणून फ्रांस शुबर्ट कोता, जाल्यार भाणारी म्हणून जुआंव झेवियर मिरांडा हांकां बिनविरोध वेंचून काडले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी विभागाच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो कार्यावळी आता ऐकात आकाशवाणी पणजीच्या यूट्यूब चॅनलाचेर FM रेनबो गोवा. लायक करात, सबस्क्रायब करात आणि शेअर करात. FM रेनबो गोवा. कोंकणी भाशा मंडळा वतीन फाल्यां 13 जानेवारीक सांजेच्या 4:30 वरांचेर मडगांवच्या रवींद्र भवनात यादींचो कुरपणो ह्या ज्येश्ठ साहित्यीक ॲडव्होकेट उदय भेंब्रे हांच्या कोंकणी भाशीक चळवळींतल्या उगडासांचेर आदारीत पुस्तकाचें प्रकाशन जातलें. ह्या वेळार अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे अध्यक्ष फादर मावजीन द आताईद, तशेंच लेखक आनी समीक्षक प्राध्यापक डॉ. भूषण भावे, पुस्तकाचेर उलोवपी लेखक आनी शिक्षक अनंत अग्नी आनी हेर मानेस्त हाजीर आसतले. हे कार्यावळीक मुजरत हाजीर रावचें असो उलो कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष रत्नमाला दिवकार आनी सचीव मंगलदास भट हांणी मारला. गोंयचे आदले मंत्री अशोक नायक साळगांवकार आयज संवसाराक अंतरले. तांची पिराय 82 वर्सां आसली. म्हापशें मसणभुंयेंत तांचे कुडीचेर निमणे संस्कार जाले. अशोक नायक साळगांवकार हे 1984 वर्सा शिवोली मतदारसंघांतल्यान मोगोच्या उमेदवारीचेर वेंचून आयिल्ले. हाचे उपरांत 1989 वर्सा मोगोच्या उमेदवारीचेर ते दुसरे खेपो वेंचून आयिल्ले. कालांतरान तांणी काँग्रेस पक्षांत प्रवेश केलो. रवी नायक आनी डॉ. विल्फ्रेड डिसोजा हांच्या सरकारांत ते मंत्री आशिल्ले. तांच्या निधना खातीर राजकी तशेंच समाजीक वाठारांतल्या मानेस्तांनी दुख्ख परगटायलां. 10वी आनी 12वीचे परिक्षेक बसपी विद्यार्थ्यांक निकाला उपरांत पेपराची परतून तपासणी करपाची आसल्यार आतां दरेक प्रस्ना खातीर 100 रुपया मेजचे पडटले. हे आदी पुराय पेपर तपासपा खातीर 700 रुपया घेताले, पूण आतां फेर तपासणी खातीर 100 रुपयांचे शुल्क घेतले अशी माहिती गोवा बोर्डाचे अध्यक्ष भागीरथ शेटये हांणी पत्रकारांकडे उलयतना दिली. अंदू 12वीची परीक्षा 10 ते 28 फेब्रुवारी ह्या काळांत जातली, जाल्यार 10वीची परीक्षा 1 ते 20 मार्च ह्या काळांत जातली. परीक्षेचो निकाल लागले उपरांत खुबशे विद्यार्थी आपल्याक मेळिल्ल्या गुणांचेर समाधानी आसनात. तांचे कडल्यान पेपराचे फेर तपासणेची मागणी जाता. हे अशे तरेची मागणी आयली जाल्यार संबंदीत विद्यार्थ्यांक कडल्यान पुराय पेपरा खातीर 700 रुपयांचे शुल्क घेताले. हे खेपे मात दरेका प्रस्ना खातीर 100 रुपयांचे शुल्क घेवपाचो निर्णय गोवा बोर्डान घेतला अशें शेटये हांणी सांगलें. मजगतीं 10वी आनी 12वीची परीक्षा दिवपी खुबशे विद्यार्थी स्वताक मेळिल्ल्या गुणांचेर दुबाव उक्तावन पेपराचे फेर तपासणेची मागणी बोर्डा कडेन करतात. ते आदी संबंदीत विद्यार्थ्यांक पुराय पेपराचे तपासणे खातीरचें शुल्क बोर्डाक दिवचें पडटालें. पूण हे खेपे मात दुबाव आशिल्ल्या प्रस्नांच्या गुणांचीच तपासणी करून वेळ वाटावपाचे नदरेन बोर्डान नेमात बदल केला अशी माहिती गोवा बोर्डांतल्या सुत्रांनी दिली. पेपर फेर तपासणेची मागणी करतना विद्यार्थ्यांक पयलीं फोटोकॉपीची मागणी करची पडटली. ते प्रमाण 4 ते 5 दिसांनी फोटोकॉपी दितले. ते उपरांत विद्यार्थ्यांक ज्या प्रस्नांच्या गुणाविशीं दुबाव आसा ताची म्हायती दिवची पडटली. ते खातीर विद्यार्थी आपल्या शिक्षकांची लेगीत मजत घेवपाक शकतात. ते प्रमाण दरेका प्रस्ना खातीर 100 रुपयाचें शुल्क घेवन विद्यार्थ्यांनी सादर केल्ल्या प्रस्नांचीच फेर तपासणी करतले अशें भागीरथ शेटये हांणी सांगलें. प्रसार भारती खबरां विभागा वतीन आकाशवाणी पणजी केंद्राचेर पुराय वेळ कंत्राटी पद्दतीचेर काम करपाक कार्यकारी संपादक म्हणून 1 तशेंच अनुवादक खबरां वाचक म्हणून 1 अशा 2 सुवातीं खातीर 2 वर्सां खातीर काम करपाक अर्ज मागयल्यात. ही सेवा शुद्ध कंत्राटी तत्वाचेर आसतली आनी म्हयन्याक विना अट 40 ते 50 हजार एकठांय पगार आसतलो. हेर म्हायती अटी आनी तपशिला खातीर प्रसार भारतीच्या संकेतथळावेल्या रिक्त पदांच्या घोशणा विभाग पळोवचो. परत एक फावट मुखेल खबरो. राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी आयज कांपालाचेर सुरू आशिल्ल्या 8व्या एक्वा गोवा नुस्तें महोत्सवाक भेट दिली.
भारत देश आनी भारताची संस्कृताय सखोलपणान जाणून घेवची असल्यार देशांतल्या तरणाट्यांनी स्वामी विवेकानंद अभ्यासचो असो उलो मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी मारला. राज्य पर्यावरण आनी हवामान बदल खात्यान राज्यांतली आनीक 10 तळी अळसाणेचो वाठार म्हणून अधिसुचीत केल्यात. गोंयचे आदले मंत्री अशोक नायक साळगांवकार आयज संवसाराक अंतरले. इतल्यान प्रादेशीक खबरो हांगा सोंपतात. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं परतून आयकात प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.